नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. सुरवेक पळयात आयच्यो मुखेल खबरो. नव्या केंद्रीय मंत्रिमंडळाचे खाते वाटप जाहीर जाल्या उपरांत मोदी 3.0 सरकारांतल्या कॅबिनेट आनी राज्यमंत्र्यांनी घेतलो मंत्रिपदाचो ताबो. अमित शाह, राजनाथ सिंग, डॉ. एस. जयशंकर जाल्यात कार्यरत. सेगीत 6वे फावटी उत्तर गोंयांतल्यान वेंचून येवपी श्रीपाद येसो नायक हांकां केंद्र सरकारान उर्जा मंत्रालयाचे राज्यमंत्री म्हणून सोपयला कार्यभार. कार्यालयाचो घेतलो ताबो. केंद्रात नवे सरकार सत्तारूढ जाल्या उपरांत लोककल्याणकारी निर्णय घेवपाक जाले सुरवात. PMRY येवजणे खाला 4.21 कोटी लोकांक कायमस्वरुपी मेळटली घरां. केंद्र सरकारान कर हस्तांतरणाचो एक वांटो म्हणून नियमीत हप्त्या वांगडा एक हप्तो ज्यादा दिवपाचो घेतला निर्णय. 1,39,750 कोटी रुपयांचे जातले वितरण गोंया खातीर मेळटले. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या यजमानके खाला जिओलॉजिकल प्रोग्रामिंग मंडळाची जाली बसका. मुखेलमंत्र्यांनी केले मिनरल मॅपाचे उक्तावण. आनी आतां खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल केंद्रीय मंत्रिमंडळाचे खाते वाटप जाहीर केल्या उपरांत मोदी 3.0 मदल्या कॅबिनेट आनी राज्यमंत्र्यांनी आयज आपापल्या पदाचो ताबो घेतलो. अमित शाह हांणी घरमंत्री पद, राजनाथ सिंग हांणी संरक्षण मंत्रालय, एस. जयशंकर हांणी विदेश वेव्हार खात्याचे मंत्री म्हणून तशेंच नितीन गडकरी हांणी रस्तो आनी येरादारी आनी महामार्ग मंत्रालय ह्या खात्याचो कार्यभार स्वीकारला. JP नड्डा हांणी लेगीत भलायकी खात्याचो, शिवराज सिंग चौहान हांणी शेती मंत्री पदाचो ताबो घेतला. आपल्या खात्याचो कार्यभार स्वीकारल्या उपरांत विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर, अर्जुन राम मेघवाल तशेंच चिराग पासवान हांणी प्रतिक्रिया उक्तायल्यो. Really deem it a matter of great satisfaction that in the last decade this ministry under the leadership of Prime Minister Narendra Modi has become a very people-centric ministry. You can see that in terms of our improved passport services, in terms of the community welfare fund support that we give to Indians abroad, in terms of how we respond to different needs of Indians when they leave our shores or preparing to leave our shores, and the manner in which we work with other ministries in getting investments, in promoting our exports, in enhancing our tourism flows. मैं प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का धन्यवाद करना चाहूँगा कि जैसा आपने कहा कि बहुत महत्वपूर्ण और अहम मंत्रालय की जिम्मेदारी मुझे सौंपी है. मैं इसमें खरा उतरने का पूरा प्रयास करूँगा. जो प्रधानमंत्री जी की प्राथमिकताएं हैं विकसित भारत बनाने की, उसमें विधि और न्याय मंत्रालय का भी महत्वपूर्ण योगदान होगा, ऐसा मैं मानता हूं और ऐसा मुझे लगता भी है. ये एक ऐसा विभाग है जो सीधा किसानों को मदद पहुंचाने का काम करेगा, जो किसानों की आय को बढ़ाने का काम करेगा, जिस लक्ष्य के साथ हमारी केंद्र की सरकार आगे बढ़ने का प्रयास कर रही है. कृषि प्रधान देश है हमारा, और ऐसे में मेरा खुद का विजन, जिसमें मैंने हमेशा इस बात का जिक्र किया है कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोसेसिंग यूनिट्स होने चाहिए ताकि किसानों को उनके उत्पादन का उचित दाम मिल सके, उनके आय में वृद्धि हो सके. आदले रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांचे कडेन पयलींचे रेल्वे मंत्रीपद, तांचे वांगडा माहिती आनी प्रसारण मंत्री आनी इलेक्ट्रॉनिक्स तशेंच माहिती तंत्रगिन्यान खात्याचो पदभार सोपयला. आयज तांणी आपल्या नव्या खात्यांनी वचून कामाक सुरवात केली. माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे राज्यमंत्री म्हणून डॉ. एल. मुरुगन हांचे कडेन संसदीय कामकाज खात्याचो कार्यभार सोपयला. तांणी लेगीत आयज आपल्या पदाचो ताबो घेतला. दोनूय मंत्र्यांनी प्रतिक्रिया दिल्यात. में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत की आर्थिक ताकत को 11वें स्थान से 5वें स्थान पे लाए, जन जन के जीवन में एक बहुत बड़ा चेंज लाए. इसी भावना के साथ प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार जो आशीर्वाद दिया है जनता ने मोदी जी को, उस आशीर्वाद
को फलीभूत करने के लिए उसी भावना के साथ, जनता की सेवा की भावना के साथ काम करें। Taking charge as an INB MOS minister, so this second time I am taking charge here, so I am very happy and I express my sincere thanks and my gratitude to Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji to given me this opportunity to serve again in this ministry. उत्तर गोंय लोकसभा मतदारसंघातल्यान सेगीत 6 फावटी वेचून आयिल्ले श्रीपाद येसो नायक हांकां मोदी 3.0 सरकारात उर्जा मंत्रालयाचे राज्यमंत्री म्हणून कार्यभार सोपयला। फाटल्या 14 वर्सांत तांणी केंद्र सरकाराक 10 वेगवेगळ्या खात्यांचो कार्यभार पळयला। आयज तांणी आपल्या मंत्रालयाचो ताबो घेतलो। बहुत आनंद हो रहा है। नॉर्थ गोवा के लोगों ने जो मुझे मौका दिया, 6 बार मौका दिया, मेरा ये 6ठी बार मैं चुनाव लड़ा हूँ, 6ठी बार जीता हूँ और उनकी कृपा से यहाँ तक पहुँचा। और मोदी जी ने आज फिर एक बार यानी तीसरी बार अपने कैबिनेट में मुझे स्थान दिया, देश की सेवा करने का मौका दिया। इसलिए मैं सबसे पहले हमारी नॉर्थ गोवा की जनता और माननीय मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी का मैं तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूँ। और आने वाले दिनों में जो मोदी जी का सपना है विकसित भारत का, ये पूरा करने के लिए फिर एक बार देश की सेवा निश्चित तौर से करेंगे और विकसित गोवा का जो एक सपना है वो साकार करने में हम आगे बढ़ेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणाखाला सोपूतविधी जाल्या उपरांत मंत्रिमंडळाचे खाते वाटप प्रधानमंत्र्यांनी जाहीर केले। तातूंत संरक्षण, घर, अर्थ, विदेश वेव्हार हे खेपेही आपली पयलींचीच खाती सांबाळटले। राजनाथ सिंग रक्षा, अमित शाह घर मंत्रालय, निर्मला सीतारामन अर्थ खाते, नितीन गडकरी रस्तो येरादारी आणि राजमार्ग, जाल्यार पियुष गोयल वाणिज्य आणि उद्योग मंत्री म्हणून कारभार सांबाळटले। शिवराज सिंग चौहान शेती आणि ग्रामीण उदरगत, भाजपाध्यक्ष JP नड्डा हे भलायकी कुटुंब कल्याण तशेंच रसायन आणि उर्वरक मंत्रीपद सांबाळटले। S जयशंकर हांकां विदेश मंत्रालय, मनोहर लाल हांकां ऊर्जा आणि शारी विकास मंत्रालय, HD कुमारस्वामी हांकां जड उद्देग आणि स्टील, धर्मेंद्र प्रधान हांकां शिक्षण, जितन राम मांझी हांकां MSME मंत्रालय, राजीव रंजन सिंग हांकां पंचायत राज आणि पशुपालन आणि डेअरी, सर्बानंद सोनोवाल हांकां बंदरां बांधणी आणि जलमार्ग मंत्री, डॉक्टर वीरेंद्र कुमार हांकां सामाजिक न्याय आणि अधिकार तशेंच राममोहन नायडू हांकां नागरिक उड्डाण मंत्रालय, प्रल्हाद जोशी हांकां गिरायक खाद्य आणि भौशीक वितरण, जुएल ओराव हांकां जनजातीय कार्य मंत्रालय, गिरिराज सिंग हांकां कापड मंत्रालय, अश्विनी वैष्णव हांकां रेल्वे, IT आणि माहिती वितरावण, ज्योतिरादित्य सिंधिया हांकां संपर्क आणि उत्तर उदेंत क्षेत्र विकास मंत्रालय, भूपेंद्र यादव हांकां पर्यावरण आणि रान मंत्रालय, गजेंद्र सिंग शेखावत हांकां संस्कृती आणि पर्यटन मंत्रालय, अन्नपूर्णा देवी हांकां बायलां आणि भुरगीं उदरगत मंत्रालय, किरेन रिजिजू हांकां संसदीय कार्य आणि अल्पसंख्याक, हरदीप सिंग पुरी हांकां पेट्रोलियम मंत्रालय, डॉक्टर मनसुख मांडवीय हांकां श्रम, रोजगार आणि खेळा तशेंच युवा मंत्रालय, G किशन रेड्डी हांकां कोळसो मंत्रालय आणि खनन मंत्रालय, चिराग पासवान हांकां खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय, CR पाटील हांकां जलशक्ती मंत्रालय, जाल्यार राव इंद्रजीत सिंग हांकां सांख्यिकी आणि कार्यक्रम कार्यान्वयन राज्यमंत्री म्हणून स्वतंत्र भार सोपयला। जितेंद्र सिंग हांकां विज्ञान आणि उद्योगिकीकरण मंत्रालय राज्यमंत्री म्हणून, जाल्यार अर्जुन राम मेघवाल हांकां विधी आणि न्याय मंत्रालय राज्यमंत्री म्हणून स्वतंत्र भार सोपयला। जाधव प्रतापराव गणपतराव हांकां आयुष मंत्रालय राज्यमंत्री, जयंत चौधरी हांकां कौशल विकास मंत्रालय, जतीन प्रसाद हांकां वाणिज्य आणि उद्योग मंत्रालय तशेंच इलेक्ट्रॉनिक आणि माहिती उद्योगिकीकरण मंत्रालय, श्रीपाद येसो नायक हांकां ऊर्जा आणि नवीन आणि नवीनीकरण ऊर्जा मंत्रालय, पंकज चौधरी हांकां अर्थ राज्य मंत्रालय, जाल्यार कृष्णपाल गुर्जर हांकां सहकारिता राज्य मंत्रालय सोपयला।
केंद्रात मोदी सरकार 3.0 सत्तारूढ जाल्या उपरांत सरकारान लोककल्याणा खातीर वेगवेगळे निर्णय घेवपाक सुरवात केल्या। प्रधानमंत्री आवास योजनेखाला खेडेगांव आणि नागरी वाठारात 4.21 कोटी लोकांक कायमस्वरूपी घरां सरकार बांदून दितले। प्रधानमंत्री आवास योजना ही 2015-16 ह्या वर्सासावन चालीक लायल्या। आता ताका नेट दिवपाचो यत्न सरकार करता। ह्या येवजणेंतल्या घरांनी स्वच्छता घरां, LPG कनेक्शन, वीज पुरवण आणि उदकाची व्यवस्था ह्या सुविधांचो आस्पाव आसतलो। ओडिशा विधिमंडळ पक्षाची आयज बसका जावपाची आसा। तातूंत पक्षाचो नवो फुडारी थारपाची शक्यताय आसा। भाजपाचो पयलो मुखेलमंत्री म्हूण फाल्यां भुवनेश्वरात नवो फुडारी मुखेलमंत्री पदाचो सोपूत घेतलो। ओडिशाचो मुखेलमंत्री थारावपा खातीर भाजपाच्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंग आणि भूपेंद्र यादव हांची निरीक्षक म्हणून नियुक्ती केल्या। ओडिशाच्या मुखेलमंत्री पदा खातीर सुरेश पुजारी, KV सिंगदेव आणि मोहन चरण मांझी हांची नावां चर्चेत आसा। 147 वांगड्यांच्या विधानसभेत 78 सुवातांचेर जैत मेळोवन भाजपान बहुमत मेळयला। नवीन पटनाईक हांच्या फुडारपणा खालची बिजू जनता दलाची 24 वर्सांची राजवट आता संपुष्टात येतली। भाजपा प्रभारी विजयपाल सिंग तोमर हांणी हे विशीं माहिती दिली। शुरुआत यहीं से शुरू होती है। तो आज ये इस कार्यक्रम के लिए भूमि पूजन हुआ है। यहाँ ये पंडाल बन रहे हैं। बड़ी संख्या में भव्य कार्यक्रम होने जा रहा है। माननीय प्रधानमंत्री जी सहित वरिष्ठ मंत्री, कई मुख्यमंत्री और यहाँ के MLAs, MPs, उनके VIPs, साधु संत, ये सब यहाँ उपस्थित रहेंगे। प्रोग्राम नहीं है, वहीं उनका भव्य स्वागत किया जाएगा एयरपोर्ट पर और फिर यहाँ कार्यक्रम में रहेंगे। आज़ादी के बाद पहली बार एब्सोल्यूट मेजोरिटी की बीजेपी की सरकार बनेगी। पहले हमारी सरकार नहीं थी, ये पहले तो मिलीजुली सरकार में हम शामिल थे। संकल्प पत्र में हमने कहा है, यहाँ का उड़ीसा का संकल्प पत्र है और किसी स्टेट का और केंद्र का, उन सबको शुरू में ही पूरा करने का हम शुरुआत करेंगे। चाहे वो हमारा 3100 रुपये धान का मूल्य देने की बात हो या यहाँ सुभद्रा योजना की बात हो, इन सबको लागू करने का काम मुझे आशा है पहली बैठक में ही वो निर्णय करेंगे। आंध्र प्रदेशात आज तेलुगू देसम पक्षाच्या विधिमंडळ पंगडाची बसका जातली। तातूंत पक्षाध्यक्ष चंद्रबाबू नायडू हांची गटमुखेली म्हणून निवड अपेक्षित आसा। ते उपरांत TDP, भाजपा आणि जनसेना ह्या युतीचे सरकार राज्यपालांची भेट घेऊन आंध्र प्रदेशात नवे सरकार स्थापणुकेचो दावो करतले। आंध्र प्रदेशात TDPचे 135, जनसेनेचे 21 जाल्यार भाजपाच्या 8 वांगडी आसात। नव्या मुखेलमंत्र्याच्या सोपूतविधी सुवाळ्याक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाजीर रावपाची शक्यताय आसा। खबरापत्रात आता घेऊया एक लहानसोच विसव। क्या खत्म होगा 17 साल का इंतजार? क्या किंग कोहली और हिटमैन की होगी वर्ल्ड कप में जीत से विदाई? क्या टीम इंडिया है तैयार? देखिए T20 वर्ल्ड कप का सीधा प्रसारण 5 जून से टीवी फ्री डिश पर। देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे DD नेशनल पर। विसावपरांत येवकार पळोवया मुखावेली खबरो। गोवा जिओलॉजिकल आणि मिनरल मॅपचे उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज केले। गोवा राज्य जिओलॉजिकल प्रोग्रामिंग बोर्डाची बसका मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे यजमानके खाला जाली। बसकेक खण आणि भूगर्भ संचालनालयाचे संचालक नारायण गाड आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। राज्यांतल्यो खणी, मायनिंग लिजा आणि खण व्यवसाय विशयक आणि पर्यावरण ह्या सारक्या विशयांचेर ह्या बसकेत चर्चा जाली।
एक्सिस बँक आणि लायन्स क्लब कळंगूट हांच्या जोडपालवान कळंगूट दर्यादेगेर आयज नितळसाण कार्यावळ आयोजित केली। पर्यावरणाचो सांबाळ करपा हेतान जनजागृताय करपा खातीर एक्सिस बँकेन ओपन फॉर द प्लॅनेट क्लीनथॉन ही राष्ट्रीय पावंड्यावयली कार्यावळ चालिल्ल्या। देशभरातल्या पर्यटन थळांचेर ही कार्यावळ चालीक लायल्या। 5 ते 12 जून मजगती देशभरातल्या 23 मुखेल पर्यटन थळांचेर ही कार्यावळ आयोजित केल्या। तातूंत मुंबई, पुणे, वाराणसी, नवी दिल्ली, गुवाहाटी, बेंगलोर आणि हैदराबाद ह्या शारांचो लेगीत आस्पाव आसा। गोवा खेळा आणि युवा वेव्हार संचालनालयाच्या वतीन फोंडेच्या स्पोर्ट्स सायकोलॉजी ह्या विशयाचेर एका कार्यशाळेचे आयोजन केले। ह्या कार्यशाळेक सुख समृद्धी लायफस्टायल फाउंडेशनचे अध्यक्ष राजेंद्र किर्लोस्कर, रिसोर्स पर्सनल मृण्मयी पाठक तशेंच शारीरिक शिक्षण संचालक पांडुरंग नायक आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। फोंडे तालुक्यांतल्या शाळांचे पीटी शिक्षक, खेळाचे कोच आणि प्रशिक्षक हांचे मदीं भुरग्यांतल्या खेळाची आवड वाडची ह्या हेतान ह्या कार्यशाळेचे आयोजन केला, अशी माहिती पांडुरंग नायक हांणी दिली। भुरग्यांक सगळे तयार करतात गेमीक वचपाक, टुर्नामेंटाक वचपाक, पूण तेंचे कॉन्फिडन्स तो लेवल आसा तो खंय तरी कमी पडटा। तो कसो वाडोवचो ही नॉलेज आमच्या टिचरांक मेळची, भुरग्यांक मोटिवेट कशें करचें। देन नेक्स्ट म्हळ्यार की इंजुरी आसा ते इंजुरी रिकवर कशी करप, मागीर भुरग्यां मदीं कॉन्फिडन्स कसो जावप। देन इन्क्रीज मिन्स लर्निंग स्किल्स, मोटर स्किल्स आहा त्यो कशी तेंचे मदीं इन्क्रीज करप, ह्यो सगल्यो ज्यो बाबी आसात तेंचेर खंय तरी एक आमचे टिचरां मदीं त्यो जाणून घेवपाक जाय, टिचरांक कळोवन घेवपाक जायो, जेणे करून आमची टिचर आमची पळय ते स्पोर्ट्स फील्ड आसा तेजें नांव म्हणजे स्पोर्ट्साचो लेवल जो आसा तो वाडयतले, आमचे गोंयचें वाडयतले, फोंडा तालुक्याचें वाडयतले आणि ज्या स्कुलांच्यान ते येयल्ले आसा त्या स्कुलाचें वाडयतले। हो एकच आमचो एकमात्र उद्देश आशिल्लो आनी हो एकमात्र उद्देश घेवन आमी हो एक वराचो एक ल्हानसो टॉक जो आसा स्पोर्ट्स सायकोलॉजीचेर आयज आमच्या संपूर्ण फोंडा तालुक्याच्या पीई टिचरांक आमी हांगा आयोजीत केल्लो आसा। पणजी शारात स्मार्ट सिटी येवजणेखाला वेगवेगळी कामां सुरू आसात, ती झुजा पावण्यार चालू आसात। तातूंत कामांची गुणवत्ता, लोकांची सुरक्षा हाका प्राधान्य दिला, अशें स्पश्टीकरण इमॅजिन पणजी स्मार्ट सिटी डेव्हलपमेंट लिमिटेड ह्या कंपनीन केला। सांतिनेज ताडमाड ह्या वाठारात अदीक पावस पडिल्ल्यान सुरू आशिल्ल्या साण उदकाच्या वाहिनी कामात आडखळी निर्माण जाल्ल्यो आणि ताका लागून लोकांक त्रास जालो। ह्या गजालीची दखल घेवन अतिरिक्त पंप सेट घालून उदक भायर काडपाचें काम सुरू आसा आणि बेगीनूच त्या वाठारांतली परिस्थिती नियंत्रणात येतली असो विश्वास कंपनीन जारी केल्ल्या पत्रकांतल्यान उक्तायला। नीट म्हळ्यार वैजकी अभ्यासक्रमा खातीर घेतात त्या प्रवेश परीक्षेत जाल्ल्या अनियमितताये संदर्भात परीक्षा रद्द करून ती परतून घेवपाच्या मागणेच्या याचिकेचेर आयज सर्वोच्च न्यायालयात सुनावणी जाली। नीट परीक्षा रद्द जावची ना तशेंच कावन्सिलिंगूय रद्द करचें ना असो निवाडो सर्वोच्च न्यायालयान दिला। सर्वोच्च न्यायालयान ही प्रवेश परीक्षा घेवपी नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी ह्या संस्थेक नोटीसूय धाडल्या। ह्या आदी ह्या याचिकेंतल्यान खुबशा उमेदवारांनी वाडीव गुण म्हळ्यार ग्रेस मार्क्स दिवपाच्या निर्णयाचेर प्रश्नचिन्ह उपस्थित केल्ले। तशेंच एका याचिकेंत उमेदवारांक मनमानी पद्दतीन वाडीव गुण दिल्ल्याचो आरोप करीत ताचेर आव्हान दिल्लें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या मोदी 3.0 मंत्रिमंडळाच्या सोपुतविधी सुवाळ्याक खासा भारतात आयिल्ल्या वेगवेगळ्या राष्ट्रमुखेल्यांनी आयज राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांची राष्ट्रपती भवनात भेट घेतली। नेपाळचे प्रधानमंत्री पुष्पकमल दहल प्रचंड, मालदीवचे प्रधानमंत्री मोहम्मद मोइजू, सेशेल्सचे उपराष्ट्रपती अहमद आपिफ तशेंच मॉरिशसचे प्रधानमंत्री प्रवीण कुमार जुगन्नाथ हांचो आस्पाव आसा। भारतातली जनता सदांच शांतिकाय, स्थिरताय आणि उदरगतीच्या कल्पनांची पुरस्कर्ती आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सेगीत तिसरे फावट प्रधानमंत्री पदाचो कार्यभार आपणायल्या उपरांत पाकिस्तानाचे आदले प्रधानमंत्री नवाज शरीफ हांणी सोशल मिडियावेल्यान दिल्ल्या परबेक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी जाप दिली। जनतेचे कल्याण आणि सुरक्षितताय हाका आपले सदांच प्राधान्य आसतले अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां। ह्या वेंचणुकेंतले भाजपाचे यश नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणावेलो लोकांचो विश्वास दाखयता अशें शरीफ हांणी आपल्या संदेशात उल्लेख केल्लो, ताका प्रधानमंत्र्यांनी जाप दिली।
खबरापत्रात आता घेऊया एक लहानसं विसव. ये है योग यात्रा, ये संयोग यात्रा, ये है योग यात्रा. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती. देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नॅशनल पर. विसावपरान येवकार पळोवया मुखावेली खबरो. केंद्र सरकारान कर हस्तांतरणाक एक वांटो म्हणून जून महिन्याच्या नियमित हप्त्या वांगडा एक चड हप्तो जारी करपाचो निर्णय घेतला. या महिन्यात त्या खातीर 1,39,750 कोटी रुपया सगळ्या राज्यांक वितरीत जातले. गोंया खातीर या हप्त्या वरवीं 539.42 कोटी रुपया मेळटले. सरकाराच्या ह्या निर्णयाक लागून राज्य सरकाराच्या उदरगतीच्या कामाक नेट मेळटलो असो हावेस आसा. देशाची सर्वांगीण उदरगत जायत असली तरी देशाची खरी उदरगत तळागाळांतल्यान जावंक जाय आनी ते खातीर उदरगतीची मूल्यां आपणावची पडटली अशें मत राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे सरसंघचालक मोहन भागवत हांणी उक्तायला. उदरगती खातीर देशात शांतताय म्हत्वाची आसा अशें तांणी म्हळें. राष्ट्र संघाच्या कार्यकर्ता उदरगत कार्यावळीच्या समारोप सुवाळ्याक ते नागपुरात उलयताले. देशातल्या शांतिकाये खातीर म्हत्व दिवप गरजेचें आसा हें सांगतना तांणी मणिपुरांतल्या घडणुकांचो संदर्भ दिलो. लोकसभा वेंचणूक प्रचार मजगती राजकीय पक्षांनी केल्ल्या वक्तव्यात मर्यादांचे पालन जावंक ना. तंत्रज्ञानाचो उपेग अफवा पातळावपा खातीर जाला तशेंच प्रचारात राष्ट्र संघाक लेगीत ओढून घेतिल्ल्या खातीर तांणी आपल्या उलोवपांत खंत उक्तायली. सुदृढ लोकांक खातीर लोकशाये खातीर सत्ताधारी आनी विरोधी पक्ष दोनूय म्हत्वाचे आसा अशें सांगून राजकारण सहमतीन जावंक जाय तशेंच देशाची संस्कृती तिगोवन दवरपाची जबाबदारी सरकारा वांगडाच भौसाची लेगीत आसा अशें तांणी म्हळें. 21 जून या दिसा जावपी 10व्या आंतरराष्ट्रीय योग दिसा निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी योगासना संदर्भात कांय व्हिडिओ समाज माध्यमांचेर प्रसारीत केला. योगान संवसारभरातल्या सगळ्या सांस्कृतिक आनी भूगोलीक शिमो हुपल्यात अशें सांगून संवसारभरातल्या लाखांनी लोकांक एका समान धाग्यान बांदपाची किमया साधल्या अशें तांणी म्हळें. योग आपल्या जिविताचो अविभाज्य भाग आसा आनी ताचो अवलंब करप महत्वाचे अशें तांणी म्हळें. इस आसन में आपके शरीर की स्थिति एक वृक्ष के समान स्थिर, तनी हुई और मजबूत हो जाती है. सबसे पहले अपने पैरों को परस्पर 2 इंच की दूरी पर रखकर सीधे खड़े हो जाएं. अपनी आंखों के सामने किसी एक बिंदु पर अपना पूरा ध्यान केंद्रित करते हुए एक गहरी लंबी सांस छोड़ते हुए सावधानी से अपने दाएं पैर को मोड़ते हुए धीरे से ऊपर उठाएं और उसके पंजे को अपने बाएं पैर की अंदरूनी जांघ पर रख दें. एक बात का विशेष ध्यान दें कि आपकी एड़ी आपके मूलाधार क्षेत्र से सटी हुई हो. एक बार इस स्थिति में स्थिर हो जाने के बाद एक गहरी सांस लेते हुए धीरे से अपनी बाहों को फैलाएं और उन्हें आहिस्ता से अपने सर के ऊपर ले जाते हुए नमस्कार की मुद्रा में खड़े हो जाएं. इस स्थिति में सामान्य रूप से सांस लें और छोड़ें और 10 से 30 सेकंड तक खड़े रहें. ये आसन मस्तिष्क में संतुलन, स्थिरता और सजगता को बढ़ाता है. वृक्षासन आपकी न्यूरोमस्कुलर कोऑर्डिनेशन को बेहतर बनाता है. इस आसन से पैरों की मांसपेशियां मजबूत होती है. यदि आप गठिया, चक्कर या मोटापे से पीड़ित हों तो कृपया ये आसन ना करें. 10 से 30 सेकंड तक वृक्षासन में खड़े रहने के बाद सांस छोड़ते हुए धीरे से अपने हाथों को नीचे ले आएं. अब अपने दाएं पैर को आहिस्ते से नीचे रखकर सीधे खड़े हो जाएं. एक गहरी लंबी सांस लें और छोड़ें और अब पूरे क्रम को अपने बाएं पैर से दोहराएं. वृक्षासन आपके शरीर के साथ साथ आपके दिमाग को भी तंदुरुस्त बनाता है.
इस आसन से आपके मस्तिष्क की सजगता बढ़ती है और आप अपने काम को एकाग्रता से करने में सक्षम बनते हैं। भारतीय धावपटू गुलवीर सिंघान अमेरिकेच्या पोर्टलँडात सुरू असलेल्या पोर्टलँड ट्रॅक सर्तीत रुप्या पदक मिळविले। दादल्यांच्या 5000 मीटर धावपाच्या सर्तीत गुलवीर सिंघान 13 मिनिटां आणि 18.92 सेकंदात हे अंतर पार करून रुप्या पदक जिंकला। ह्या जैता उपरांत तो 5000 मीटर धावपाच्या प्रकारातलो सगळ्यात वेगवान भारतीय धावपटू थारला। T20 संवसारीक करंड क्रिकेट सर्तीत न्यूयॉर्कातल्या नासाऊ काउंटी आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियमाचेर काल जाल्ल्या सामन्यात दक्षिण आफ्रिकेन बांगलादेश पंगडाचेर 4 धावण्यांनी जैत मेळयला। उरबावलो जिखून पयली फलंदाजी करतना दक्षिण आफ्रिका पंगडान 20 षटकात 6 गडे वगडावन 113 धावण्यो काडून बांगलादेशा मुखार 114 धावण्यांची मोख दवरिल्ली। मात बांगलादेश पंगड ती पुराय करूंक शकलो ना। बांगलादेशान निर्धारित 20 षटकांत 7 गडे वगडावन 109 धावण्यो काडिल्ल्यो। सर्तीत आयज राती 8 वरांचेर पाकिस्तान आणि कॅनडा ह्या पंगडां मदीं खेळ जावपाचो आसा। आणि आता पळोवया आयचे तापमान। पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 30.6 अंश सेल्सियस आणि उण्यांत उणें तापमान 25.8 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जाला। आणि आता खबरो सोंपोवच्या आदीं परत एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। नव्या केंद्रीय मंत्रिमंडळाचे खाते वाटप जाहीर जाल्या उपरांत मोदी 3.0 सरकारांतल्या कॅबिनेट आणि राज्यमंत्र्यांनी घेतलो मंत्रिपदाचो ताबो। अमित शाह, राजनाथ सिंग, डॉक्टर एस जयशंकर जाल्यात कार्यरत। सेगीत 6व्या फावटी उत्तर गोंयांतल्यान वेचून येवपी श्रीपाद येसो नायक हांकां केंद्र सरकारात उर्जा मंत्रालयाचे राज्यमंत्री म्हणून सोपयला कारभार। कार्यालयाचो घेतलो ताबो। केंद्रात नवे सरकार सत्तारूढ जाल्या उपरांत लोककल्याणकारी निर्णय घेवपाक जाले सुरवात। PMRY येवजणे खाला 4.21 कोटी लोकांक कायमस्वरुपी मेळटली घरां। केंद्र सरकारान कर हस्तांतरणाचो एक वांटो म्हणून नियमीत हप्त्या वांगडा एक हप्तो जादा दिवपाचो घेतला निर्णय। 1,39,750 कोटी रुपयांचे जातले वितरण। मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या यजमानके खाला जिओलॉजिकल प्रोग्रामिंग मंडळाची जाली बसका। मुखेलमंत्र्यांनी केले मिनरल मॅपचे उक्तावण। पणजी दूरदर्शन केंद्राचे खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळाचेरूय पळोवपाक शकतात। ते आमच्या एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर तुम्ही पळोवपाक शकतात। तसेच DD चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 तुम्ही पळोवपाक शकतात। आणि त्याने खबरापत्र हांगा सोंपता। परत मेळुया फाल्यां सांजेच्या 4 वरांच्या खबरापत्रात। नमस्कार।